जाओ तो का महिमा जाओ तो
गड़ी बार दौड़े दम पे हाथ जोड़िया कल तो पर जिसम कर थोड़ा वेल तीन बेर समय रविया आम्मी पड़ा गौटोक आसा पत्कान पड़ोन जीव नाशिया देवान तुका हर एक रस्ताना ते सरके सरपये जान रसले पवित मनान ताने रसले नितळ निष्कळ निर्मळ कन ताने रसले कुडींत नितळ निष्कळ निर्मळ जाऊन आसलें तशेंच मनांत काळजांत कुडींत मात्र न्ही आमचो जीव सहित देवाच्या सारख्या सन स्वरूप असो जाऊन आसलो बापान ताजो आत्मो ताजे सारखें आनी स्वरूप जाऊन तुका आमकां दिल्लो कित्याक देवाचे उतर तेन सांगता आवयच्या कुसव्यान ताणें आमकां दवरिल्लो ताणें आमकां आकार दिल्लो ताणें आमकां वट केल्लें ताणें आमकां रूप दिल्लें आनी आवयच्या कुसव्यान रस्त्यान ताणें आमकां पातकी जावन रसूंक ना ताजें भुरगीं जावन रसल्लें आमकां अस्तित्वाक हाडिल्ल्या घडये आमी ताजें भुरगीं जावन आसल्ल्या देखून जेजून म्हळ्यार ल्हाना भुरगीं आं बरी जाल्ल्या खरी तुमी सर्गीच्या राजांत रिक्त चिनान म्हळ्यार सर तूं ल्हाना भुरग्यां थंय ना पाताक ना कपाटपण ना राग ना हगे ना मोसो ना द्वेष ना क्रोध ना कसलेंस पाताक अशुद्ध पोवन पण वाडटा वाडटाना आमी आमच्या कुडीच्या मोगार पडल्या आमच्या कुडीच्या वडण्याक आशेक आमी भुरल्या आमच्या स्कुडीचे गुलाम आमी जाल्या ह्या दोळ्यांनी आमकां पसयलां पटयलां जे कितें आमी खाणांत आयकल्लें तें तें सत म्हण मानून घेवन आमी आडवाट धरल्या हेरांनी सांगलें आयकून मात्र न्ही आमी हेरांक आमच्या उतरांनी सांगून आडवाटेक व्हेला वायट करण्याक आमी भुरल्या ह्या हातांनी जायते वायट आमी आदारला हे पायकान येवन देव न्हय जाल्ल्यांक देव म्हणून पात येवन त्या जाग्यांक पुणशेतांक यात्रेक जाग्यांक आनी खंय खंय वचून देवाज्ञेचो स्थान मान गौरव आराधन आमी देव न्हय जाल्ल्यांक दिलां आज आमी आयकल्लें देवाचें उतर कशें जेजूक ताणें नाडलें तशेंच आमकां ताणें नाडलां मात्र न्ही त्या ताळण्यांक आमी भुरल्या त्या ताळण्यांक आमी सांपडल्या पातकांत आमी पडल्या नाज कुडीक संबंद जाल्लीं पातकां जिवाक संबंद जाल्लीं पातकां तुज्या म्हज्या आमच्या आत्म्याक संबंद जाल्लीं हर एक पातकां आमी आदार उंची येवन आसा देखून आज हें सत परत आमच्या उडा सकाळी मात्र न्ही ह्या फुडां ताळण्यांक सांपडनाशें ह्या फुडां पातकांत पडनाशें ह्या फुडां पाताक आदारिनाशें सत्राय घेवया देखून नाटता सैतान नाटता हे एकदाने नाडलें सर्पा रुपार आदांक ताणें नाडलें स्त्रिये रुपार आतां हें तुका म्हाका आमकां तो नाटता विवीध विवीध तरांच्या वस्तू रुपार देखून तो दोळ्यांची पुस्तलावणी म्हणटा देवाचें उतर दुडवाची आशा म्हणटा देवाचें उतर हो संवसारान ताजी ही सदाजोच काय ह्यो संवसारान ताचे सर वंदन यो सकड एक दीस नाच देऊ नाचवंक आसा पण जेजून बापाची खुशी केली देखून चुकोन देवाची खुशी करता तो सदांक खळबळता म्हणल्यार असो अर्थ वो असत जाणा जावन ह्या फुडां देवाची खुशी करूं आनी सैतांच्या कामांक पाठ करूं सैतांच्या ताळण्यांक भुलानाशे सदांच देवाचे उतर सत म्हण मानून घेवन जीव आमी सत्राय घेवया परत आमच्या कुडींत ह्या आमच्या हांव म्हजे म्हाका म्हणल्यार चिंतपांत
हे आमचे आत्मीक जिनेंत आनी कितें पाताक येवन रावलां तर तें सगळें आमचे तन पयस करूं कुशिवनी आनी गव्या नडता सैतान नडता. सैतान नाटा तळणंत तुका संपडायता मोदींत चिंतना उपजायता फोटी मारून कात्रेंत शेरकायता. नाटा सैतान नाटा तळणंत तुका संपडायता मोदींत चिंतना उपजायता फोटी मारून कात्रेंत शेरकायता. गर्जत हाडयता खुशाल काय भोग म्हणून बोलयता. कुडीचो गर्जत हाडयता खुशाल काय भोग म्हणून बोलयता मोतींतल्या चिंतनाक वाट दाखोवन कुडीच्या विस्म्याक फुलयता. मोतींतल्या चिंतनाक वाट दाखोवन कुडीच्या विस्म्याक फुलयता. नाटा सैतान नाटा पळणंत तुका संपडायता मोतींत चिंतना उपजायता फोटी मारून कात्रेंत शेरकायता. नाटा सैतान नाटा पळणंत तुका संपडायता मोतींत चिंतना उपजायता फोटी मारून कात्रेंत शेरकायता. तेपन तुझे विसरायता हंकार तुझो सोडयता कल तेपन तुझे विसरायता. चिंता पतुजे जनवयन भरून खुशेक ताच्या भागयता. चिंता पतुजे जनवयन भरून खुशेक ताच्या भागयता. नाटा सैतान नाटा तळणंत तुका संपडायता मोदींत चिंतना उपजयता फोटी मारून कात्रेंत शेरकायता. सैतान नाटा तळणंत तुका संपडायता मोदींत चिंतना उपजायता फोटी मारून कात्रेंत शेरकायता. अशेंस तळण्याक सांपडून
आशेक लब्दन जैत तीन पत काम याद आन जीवन आ जैत ते आमी होगडायला देवाचें सरकें आनी स्वरूप आमी होगडायला मनीत देखून आज आमचे ते तो पवित्रत्मो ना जाला देखून आमी परत परत त्या वडण्याक आशेक ताळण्याक सांपडटा देवाचें सरकें आनी स्वरूप आमी होगडायला देखून तो देंवसार ह्या नाटगो देंवसार आमचे थंय रावून बिडार करून आमकां ह्या संवसाराची करता ह्या संवसाराक आशेवंक आमकां वाट दाखयत संवसारांत पुंजोंक आमकां वाट दाखयत मात न्ही ह्या संवसारांत जियेत आसतना कुडीची कुशलकाय भोगूंक आनी ह्या संवसाराची इश्टागात आपणावन हेरां सांगात वो संवसार देखूंक भोवूंक ह्या संवसार आमी आमचो कन्न घेवंक आमकां वाट दाखयता देखून जेजून आपल्या शेसांपासून मागली संवसारांत आसा वय पूण संवसारांतले तांकां काड म्हूण मागिना संवसारांत आसता पर्यंत तांकां राक म्हणून हांव मागता म्हणालो नश्टी संवसार वो आनी ह्या संवसार सहधिपती कोण तो सुदेवसार सैतान आनी ह्या संवसाराच्या अधिपतीन जायत तेंची मोहना कोर्डींग केल्यांत कित्याक सुवार्थ असो उजवाड तांणी पळयलें न्हय म्हणून सुवार्थांत आसा उजवाड सुवार्थांत आसा जिवीत सुवार्थांत आसा सत सुवार्थांत आसा शांती समाधान संतोश मोग मैपा सुवार्थांत आसा देवाचे दायामाय काकळू सुवार्थांत आसा सासणीक जिवीत ते आमी जोडी न्हय म्हणून ह्या संवसाराच्या अधिपतीन जायत तेंचे मोना कुर्डींग केल्या देखून आज मनीस संवसाराक लाभ दिला जायते आशेंक लाभ जाला आमकां समिसांनी कसली आशा तुका म्हाका आमकां आसा जावन दिता नाटपणार ही आमच्या आतांच्या प्रायर ह्या आमच्या ल्हानपणांत कसल्यो आश्यो आशा दवरून आमी जियेल्या आनी त्या आशेन आमकां खंय सरवण पावयला न्हय गी त्या आशे वरवीं आमी जायतीं पदकां आदारल्या खाणाची जेवणाची पिवण्याची न्हेसण्याची दुडवाची गिरेस्कायची वडविकायाची पदवेची अधिकाराची ह्या संवसारांत नांव जोडची सिंहासनार बसची मात्र न्ही ह्या संवसारांत आमचेच राज बांदची आशा आमचे तेंच्यांनी उपजाशी केल्या देखून देव चवथा सांगता ही आशा धरलेले थोडे भावार्थाचे वाटेंत जावन पयस सरल्यात आनी आपली खाळ जातानी कश्टान दुखांनी शिंदून घेतल्यात म्हणटा देवाचे उतर कोणाक आशा ना तांकां कश्ट दोशिनात कोणाक आशा ना तांकां कंत बेजराय दोशिना कोणाक आशा ना तांकां ताच्या मनांत काळजांत कोणी आत्म्यांत अशांती असमाधान दोशिना देखून त्या आशे वरवीं आमचे थंय जायत ते वायट येवन बिडार करनासा राग मसोर हगें स्वार्थ अहंकार गर्व मात न्ही आमच्या मतीन दळशीक पोजणी बुरशीन चिंतना मात्र न्ही तिसून चिंतना आमकां आमच्या काळजांत उपजाशी करता तीं भोगना संवसारी मोगाची लैंगीक मोगाची सैमीक मोगाची तसलीं भोगना आमच्या थंय उपजाशी करता आनी आमचे थंय स्वार्थ वाडयता आनी सडयता आमकां देवातान पयस करता पयलें असो मोग करूंक आमकां सोडिना आमी हेरांचो मोग करच्या बदलाक तांचो फायदो जोडटा देखून आमच्या जिवितांत जायते पटी आमी पदकाची वाट धरल्या आनी ती वाट धर आमी जायते होगडायला त्या गुंड्यांत आमी आसा म्हणी पदकाच्या खोणांत आमी लळल्ल्या देखून देवाचे उतर आमकां सांगता कितें उपकार तो सगळो संवसार जिखून तुजो आत्मा होगडायलो तर संवसारांत आमी जिखूंक पळयतले हेरांक सकला घालूंक पळयतले आमी उंच ते नीच म्हणलें चिंताप दवरून आमी जिवंक पळयतले हे सकळी आफडां आमच्या थंय जावं नजो येवंक नजो आसूंक नजो देखून हे दोळ कितें आमच्या पदकावरी आमकां वायट जालां परत आमच्या उडा सकाळया आनी आमी खरेंच पदकांत आसल्ले पदके जावन जियेल्ले आनी जिवीत आमी होगडायल्लें परत आमच्या उडा सकाळ ह्या फुडांत आसलें जिवीत जिवंक नजो म्हणलो निश्चय करूंक आमकां
देव वाट दाखयतालो. Water, liquor, like a pot, mohawk, dye,
की काळो कांचिये सो महापाती हाँ पाती वोड़ो पाती काळो कांचिये सो महापाती हाँ पाती वोड़ो पाती काळो कांचिये सो महापाती काळो कांचिये सो देवाचे उतार एका मनशा आता पाथाक या संसाराक आयले पण अनेका मनशा आता जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां लाभले आदाम आनी एवेच्या पातखा वरवीं सगळे मनशाकूळच पातकी मनशाकूळ जाले पण जेजूच्या त्या कुर्साच्या मरणावरी रक्ताच्या वरवण्यावरी आमकां आमच्या पातकाचें बॉक्सान ताणें जोन दिवन परत बापा सवें ताणें आमकां एकवट आयलें देखून तुका आनी म्हाका आमकां पातकांत सुरोंक न्ही पूण जेजूक वळखोन जिविताक येवंक ताणें वाट आमकां उक्ती केली आमी खंयसर आसल्या म्हणलें गरजेचें न्ही पूण आतां हांव खंयसर आसा म्हणलें गरजेचें एका काळार जावंक पुरो ह्या संवसाराक आशेवन वंदवन आमी जियोन पातकान सा पडल्या पण आतां देवाचे उतार स्विकार करून सत मानून घेवन जेजूक आमचो स्वामी सोडून धार म्हणून स्विकार केल्ल्या वरवीं परत आमी जिवीत जोडला परत परत आमच्या उडासाक आमी हाडीसी तुज्या म्हणजे आमच्या हरेकल्याच्या पातकाचें बारीक पंथाने जोडलेलां आमच्या पातकाचें बॉक्सांनी जेजून आमकां जोण दिलां देखून सुजायते पटी आमच्या उडासा काडटा देवाचे उतार कोण जेजू एकवटांत आसा तांकां ह्या फुडां गुन्यांवकार गुन्यांवकार म्हूण चिनांत म्हणटा देवाचे उतार देखून हांव जेजूच्या एकवटांत आसा अंगी म्हणलें सवाल आमकांच विचारलें जेजूक वळखलां अंगी सत्मान तांगी स्विकार केला अंगी तो एकलोच स्वामी सोडवन धार म्हणून हांव सत्मानता मात्र आनी धैर्यान उसारतांगी ह्या काळजांत म्हज्या हांव तें उतार सत्मानतांगी म्हणलें गरजेचें देखून आज तुज्या भावार्था वरवीं भावार्थ कोणाचेर न्ही भावार्थ जेजूचेर एकल्याचेर आनी कोणी तुज्या खातीर म्हजे खातीर रगत वारोवंक ना आनी वारयल्यार ताका कांय मोल ना केवल ह्या शेळयेच्या आई बाबीन कथावीन शेळयेच्या रक्तावरवी मात्र त्या अशुद्धपणांतलें त्या खोट्यापणांतलें त्या पातकाच्या कनकांतलें आमकां आमी निवारूंक शकता जर आमी ताका आमचो स्वामी म्हणून आमचे खातीर कुर्सार रूम काडलेलो सोडवन धार म्हूण वळखता आनी सत मानता तर आनी आज हें सत आमी मानून घेता तर आमी धैर्यान सांगूंक जाय म्हजे खातीर म्हजे पासत म्हजो जेजू कुर्सार मेलो पातकां खातीर रगत वारोवन म्हाका ताणें बाचाव केलो देखून आमी बाचाव जाल्ली पर्स आमी सोडयलेली पर्स आमकां विंसून विंगड करून पवित्र केल्ली पर्स ताजे येजकपणांत आमी बगदार जातो रायाळ येजक वर्ग आमी पयलीं आमी काळोखांत आसल्या पातकांत आसल्या पूण आतां ताणें आमकां उजवाडाक हाडला ताजे विचित्र कृत्यां गाजोवचे खातीर ह्या सताक आमी साक्षावचे खातीर सदांच ताका विश्वासी रावचे खातीर नेमचो प्राण आत्म आनी कूड निर्दोशी सांबाळून सदांच ताजे हे न्हय तुजे ते म्हजे ते आमचे ते आसा म्हणून दाखोवचे खातीर देखून स्यास भावार्थान आमी घेवया म्हजे खातीर म्हजे पासत म्हजो जेजू कुर्सार मेळ्ळो
कुरसर मेलो शांत समाधान पाकर
काळ जायते वर्षा हवानी तू सत ज्ञानासनू या संसारांत हेने तेने शिंपडलेले हा आणि जिवीत अंगा थंय सोदून आसल्या शांती समाधाना खातीर खंय खंय भोवन आसल्या आम्ही चिंतले हांव खाना जेवणांत धन दिर्व्यांत जिवीत आसा म्हणून ह्या जाग्यार त्या जाग्यार थंय गेल्यार हांगा गेल्यार जिवीत मेळटा म्हणून मात्र न्ही ह्या संस्थेच्या इश्टागातींत आमकां जिवीत आसा म्हणून ह्या संस्थेच्या इश्टागात आमी जोडून जिवन आसल्या आज आमकां कळटा जें कितें आमी खेळ्ळें ह्या जें कितें आमी सत मानलें ह्या पातयेल्लें सक्कट पिशेपण म्हणून पूण आज तुका आनी म्हाका आमकां त्या सर्वांत हांव सुटका दिल्या जेसू जाग्यांच्या नांवान सांता भक्तांच्या नांवान हाणें सांगलें ताणें सांगलें म्हणून कोणाक खंयसर थंयसर बरें जालें म्हण खंयसर आमी धांवन धांवन जायतें होगडायलां वेळ दुडू समाधान मात्र आमचो संबंदी आमी होगडायला देव न्हय जाल्यार देव म्हणून पातयेवन देवा लागसो संबंद आमी होगडायला आनी ह्या संवसाराक पळोवन आमच्या पेल्या कडेन आमचो संबंद आमी होगडायला मात्र न्ही आमचे थंय देव बिडार करता म्हळ्यार सत आमी नेना आसले हांव देखून खूड म्हणली ह्या मंदीर म्हणली खूड आमी बसटायल्या आमच्या वायट सोया वरवीं आमच्या बुरश्या उलोवण्या वरवीं ह्या साल समखण्या वरवीं ह्या संस्थेच्या इश्टगाती वरवीं पण आज तुका आनी म्हाका आमकां हें सत उगडापें जालां खंयसर मेळटा तुका शांत समाधान जेजू म्हळ्यार एका नांवा शिवाय दुसऱ्या खंयच्याच नांवांत ना तुका रक्षण समाधान वा जिवीत जेजू थंय मात्र तुका आसा जिवीत बरोवन बरोवन ओमतो ज्या मापान तो एकलो मात तुका आनी म्हाका आमकां दिवंक शकता शांत समाधान ताजे थंय तुका आनी म्हाका आमकां मेळटा खरो संतोश उल्हास तूं एकलो मात्र तुजी म्हजी आमची पातकां बक्षन आमकां नितळ करूंक शकता सवरून भेंडून परत देवाचें भुरगीं जावंक तूं आमकां वाट उक्ती करता देखून नितळ पर्यंत आमी सोदून सोदून थकल्या पूण आतां आमकां मेळ्ळां तें आमी सांबाळ्ळ्या तेंचें तें जिवीत जेजू सवें देखून हेंस मतीन दोन गावीं हेणें तेणें सोदलें थंय हांगा सोदलें दीस रात आमी सोदलें मेळोंग ना मेळोंग ना मेळोंग ना काय
हन तेने सोदले तई हंगा सोदले दिसरा तने सोदले सोदले हन तेने सोदले तई हंगा सोदले दिसरा तने सोदले सोदले सांतांचा नावानम सोदले जाग्यांचा नावानम सोदले सांतांचा नावानम सोदले जाग्यांचा नावानम सोदले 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 हन तेने सोदले तई हंगा सोदले तीसरा तन सोदले सोदले काना जेवना तावे सोदले आमल पीवानात सोदले काना जेवना तावे सोदले आमल पीवानात सोदले धन देर व्यातावे सोदले ग्रेस काये तावे सोदले धन देर व्यातावे सोदले ग्रेस काये तावे सोदले सोदले
जीजूचा नवाना सोदले जीजू पुलो मान सजले जीजूचा नवाना में सोदले जीजू पुलो मान सजले मिले मक मिले मक मिले मकदा दिले तन दिले तन दिले समदा मिले मक मिले मक मिले मकदा दिले तन दिले तन दिले समदा तन तेने सजले तई हंगा सजले तीसरा तव सजले सजले तन तेने सजले कई हंगा सजले तीसरा तन सजले सजले तन तेने सजले कई हंगा सजले तीसरा तन सजले सजले आज जो तुकाने मकाम का परत दाखोवन दिता मात्र रुज्ज करता ताजे वेने तूं आनी हांव आमी कांयच करूंक शकना पूण ताणें बसयलो तो पवित्रत्म तुजे सोय म्हजे सोय आमचे सोय आसा तर मजतदार जावन जिणे सांगाते जावन आमी सर वायटाचे जैत उरूंक शकता आमी आयकलें आज शुभ वर्तमानांत देवसरान तालचे खातीर पवित्रत्म जेजूक अरण्याक आपोवन व्हरता देखून पवित्रात्म्याचें बोल तुका आसा तर सगळ्या ताळण्याचेर वायटाचेर तुवें जय करूंक जाता त्यास पवित्रात्म्याक आमी आपणाय जय आनी कोणा तें पवित्रात्मा आसा तो तांकां वायट करूंक या पाता करूंक इडें दिना वायट करूंक सोडिना देखून सर वायटाचेर जैत वरूंक सर तरेच्या ताळण्याचेर जैत वरूंक सर ताच्या कश्ट आखांताचे जैत वरूंक सर ताच्या कंदी बेजाऱ्याचे जैत वरूंक सैतानाच्या कुतांतरांतलें आमी सुटका जोडूंक मात्र न्ही सगळ्या पिडे शिडेंतावन आमी मुक्त जावंक सर्वा खातीर एकाच मनान मागणें करूंक सगळ्या काळजां म्हणून सक्तन आत्म्यान ताची स्तुती करूंक मात्र धैरान ताची स्वार्था परगट करूंक आज ताज्या पवित्रात्म्या सकत करपा तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक गरजेची देखून संपूर्ण तरान आमी पवित्रात्म्या सक्तेन करपेन देणे आनी भरतांव तर आज आमी जैत जोडटा कित्याक देवाचे उतार सांगता तुमचे भितर आसा तो पवित्रात्मा संवसारा समय आसलेल्या आत्म्या प्रास बलिश्ट म्हणून त्याच पवित्रात्म्याक आमकां देणे जावन ताणें दिला जेजूक वळखल्ल्यांक सत्मानतल्यांक स्विकार केल्ल्यांक ह्या पवित्रात्म्याचें देणें ताणें दिलां बापान देखून जेजू मुखार आमी सगळीं उबें राविया आनी त्या पवित्रात्म्या सक्तेन कुरपेन भरोंक मादनेच ताळण्याचेर वायटाचेर आशुतपणाचेर जैत व्हरूंक आनी एकामेकाच्या गरजां खातीर मागणें करूंक ती स्वार्थ धैर्यान परगट करूंक ताजो आदार आनी आशिर्वाद कुरपा मागया सगळीं आमी उबें राविया आनी गावया ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ನೋಯಿಸ
ಕ್ಷಮಿಸಿದವರನ ಕ್ಷಮಿಸಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೆ ಪರವ ನೀಡಿ ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಬನ್ನಿ
ಬಯಸಿ ನಾ ಹಾಡಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಬನ್ನಿ पवित्रात्मा पारकले सदांस आमच्या सवें आसूंक ताजो आशीर्वाद आमी मागया सर्वेस पो तुमचे सवें आसूं तुमचे सवें आसूं सर्पोत वेदा देव बाप पुत आनी पवित्रात्मा आमचे सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असल्या सर्वांचेर हांगासर कोण असो उडास कारण आमी मागले तांचेर आनी सेवा दितले असो सेवकांचेर आपलो आशीर्वाद घालूं वसोनी आद क्रिस्तच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा पापावने दिसलो बोलोका बंदाय सया मनुष्यान बिडिसलो परलोक तेरेयलो बोलोका बंदाय सया पापावने दिसलो शापावने दिसलो बोलोका बंदाय सया ಶನ ಬಿಡಿಸಲು ಪರಲೋಕ ತೆರೆಯಲು ಭೂಲೋಕ ಬಂದ ಯೇಸಯ್ಯ ಕಣ್ಣೀರ ಹೊರಿಸುವೆನು ಸಂತೋಷ ನೀಡುವೆನು ಕಣ್ಣೀರ ಹೊರಿಸುವೆನು ಸಂತೋಷ